सगळी उबी रावया. Devaci vedi suri haueta, haueta, haueta. Gushal kai sundos makaditoya, haueta, haueta, haueta. Devaci visvas turun haueta, haueta, haueta. So svarmo circal, tu visvashi murkorui, tu chauchi dongrachi, doin makavardakoi, devachi vidisuri hauveta, hauveta, hauveta. Kushal kai sundos makaditola, hauveta, hauveta, hauveta. Devashi visvas turun hauveta, hauveta, hauveta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावेन Amen. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. Dumce soveasu. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी सोकोर सायबिणीच्या मानाक पयले नोवेन सुरू करता. आयचो विशय जायन आसा आमचो वावर देवाक मानवतलो करुया. तर कसलोय तो वावर जावं, देवान आमकां तो दिला हें वळखून घेवंक आनी आमचो वावर खुशे मोनान करूंक आनी मोगान केल्ल्या वावरांतल्यान देवाक मोहिमा दिवंक आनी आपलें आनी पेल्याचें उदारपसण करूंक सोकोर सायबिणीक फुडें घालून मागुया. आयचे नोवेन दांडो रावतली वांगडी समोर ओंपतात. तर तांच्या वावर धोंद्याचेर भरपूर सायबिणीचो आशिर्वाद आसूंक आनी तांकां आनी सगल्या फिरगोजकारांक भलायकी मेळोवंक मागुया. आणि मोगाच्या इश्टानो, कांय फावटी आमी आमचो वावर जबाबदारेन मोगान प्रमाणीकपणान करूंक चुकल्या. असल्या सगळ्यो सगळ्यास करून हे वेळार देवा लागीं बक्षणे मागुया. सगळी म्हणया बराबर हांव पातकें सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सगळ्यांक उच्चारून सांगता, मनान शिंदून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बाकी सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिया काकलूट कर, सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूट कर. सुमिया काकलूत कर. प्रार्थया आमचे खासगी माग आनी देवा मुखार धरुया. कसलो आमचो वावर जावं देवाच्या हातान घालुया. जांकां काम ना, नोकरी सोदतात तांचे पासत आमी मागुया. सुमिया जेजू,
भाग्यवंत मारयेचो आंकवार कुसवो दोळपणी तुवें तुजें बिराड जावच्याक विसून काडलोय. ह्याच माईच्या गोपांत देवस्राच्या सगळ्या ताळण्या विरोध आमकां सदां राखून आनी आसरो मेळूं. उपकार हांव मागता जेजू, जो बापा सवें पोय आत्म्याच्या प्राण जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. पागेवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे विशीं म्हाका म्हज्या मनांत कसलोच दुबाव ना. तुमी खरेंच बऱ्या मनाची मनशां. सगळ्या वस्तूंची तुमकां खूद ओळख आसा आनी एकामेकाक बूद दिवंक तुमच्यान जाता म्हूण हांव बरें जाणो. तरी आसतना तुमकां नव्यान उगडास सो करूंक थोडे कडेन बें वो बिडा नासतना हांवें तुमकां बरयलां. कित्याक देवान म्हाका हें देणें दिलां. मुणगे अणभावार्थ्या मदें क्रिस्ता जेजूचो मुन्यारी म्हाका केला आनी विदेशांचें समोरपण ताका मानता तसलें आनी पवित्र आत्म्यान पवित्र केलोले जावचे खातीर देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक म्हाका ताणें यादनीक नेमला. देखून क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत हांव देवा पासत वावुरला ते विशीं म्हाका अभिमान भोगूंक निमीत आसा. अणभावार्थी लोकांक आपणाक कालती करूंक जावं म्हज्या उतरांनी जावं म्हज्या करण्यांनी व्हड व्हड खुणां आनी विस्मितां करूंक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन क्रिस्तान म्हजे उदेशीक केला ताची मात खबर हांव व्हडविकेन सांगता. अशें जेरुजाल्याक तावन इलिरेक पर्यान बोवाडो मारून क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाची हांवें जाता तितली परगटणी केली. पूण जंय क्रिस्तांवाचें नांव परगट जालां थंय हांवें शुभ वर्तमान परगटचें न्हय म्हूण हांवें नेम दवरलो. कित्याक दुसऱ्यान घाल्ले बुन्यादीचेर बांदूंक म्हाका खुशी नासली. परतेंच जाल्यार हें बरयलें आसा तें उतर म्हजें सवें खरें जावचें. जांकां ताची खबर परगट जावंक ना ती ताका पळयतली आनी जाणी ताचे विशीं आयकुंकूच ना ती समजतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगट केली. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओसोऱ्या उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगट केली. इस्रायलचे कुळेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान 2 सर्वेस्पर आपली सोडवून परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगट केली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवून फांकली. आखे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गिताक घडून गाव आनंदाच्या उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगट केली. उद्गार. Sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui, sorvesporak sui sui. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता
असल्या मनशा सवे खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. Salve spora sui sui, salve spora sui sui, salve spora sui sui, salve spora sui sui. Sorvespo tumshei sovi asu. तुमचे सोबे आसू. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिसांक जेसून अशें सांगलें, कोण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुकदम आसलो. हो ताचे ग्रेस्काची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सुरी वचून हाचेर फिर्याद दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकतां तें कितें? तुज्या कारभाराचो हिशोब दी, तर हे फुडें म्हजो मुकदम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुकदमान आपणा भितर म्हळें, म्हजो धोनी म्हजें कडचें मुकदमपण काण घेता म्हणटकूच हांवें आतां कितें करचें? कोणूक म्हाका सोकोतना भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बरें, म्हाका मुकदमपणा निकळायल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एका एकल्या रिणकाराक आपोवन ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयाक तूं कितलें देवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 माप तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे, बेगीन बस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितलें देवो आसाय? ताणें परतीपाळ केलो, 100 माप गंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे आनी 80 बरय. आनी तोजवीतेन आपलें काम केल्लें म्हूण त्या नाडबुदीच्या मुकदमाक दोनयान वाखाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता घोळटना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तोजवितेची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो आमचो विशय काय बरो आसा आनी सगल्यांक लागू जातलो विशय, आनी तो म्हणल्यार आमचो वावर देवाक मानवतलो करूंक आमचेशी राव. सगल्यांक लागू जाता, कित्याक सगलीं कितें ना कितें आमी कसलो ना कसलो वावर करतायच. हो आमचो वावर देवाक मानता तसलो जावंक आमचेशी राव. जेन्ना हांव ह्या विशयाचें नियाळ करूंक बसलो तेन्ना म्हाका एका स्तोत्रांतली व्हडलीसो उगडास आयलो. स्तोत्र 127. जोर तुजें घर सर्वेस्पर बांदिना, बांदप्यांतलो वावर फुकट गेलो. Psalm 127 verse 1. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. मोगाच्या भाव भयणो, हें स्तोत्र आमकां सांगता की आमचो वावर जो आमी करता तो वावर करतना आमी देवाक मिसळ करूंक जाय. आमचें घर बांदता तेन्ना आमी देवाचें नांव घेवंक जाय.
आमी देवाक मागणे उबारूंक जाय, देवाक आमचेशी वावरांत मिसळ करूंक जाय. आनी तेन्नाच की आमचो वावर हो सुफळ जावंक पावता. तेन्नाच की आमच्या वावराचेर देव आशिर्वाद घालता. तेन्नाच की आमचो वावर देवाक मानवता तसो जाता. आनी सामान्य प्रमाणे नुयस घर बांदता तेन्नाच न्हय, कसलोय म्हजो वावर हांव करता, हांवें देवाचें नांव घेवंक जाय, हांवें देवाक उलो मारूंक जाय, हांवें खंय भाशेन देवाक निसळ करूंक जाय. आनी दुबाव आसता आमचे मदें आमी क्रिस्तांवां उदीक करून बुन्यादीर आस्वाद घालता तेन्ना आमी मागणें करता, याज्ञिकाक आपयता. आमी घराची उक्तावणी करता तेन्ना आमी याज्ञिकाक आपयता, एके भाशेन देवाक उलो करता, देवाक उलो मारता. आनी जबर जबर आमी कसलोय वावर करतना हेच देवाच्या नांवान करूंक आमकां उलो आसा. एक तरणाटें आसलें एलिस नांवाचें, टी.वाय. वो फायनल इयराक तें आसलें. आनी हें तरणाटें आपलो वावर करतना, शिकपाचो वावर करतना देवाक सदांच उलो मारतालें. ह्या महामारीक लागून खंय भाशेन भुरग्यांच्यो क्लासीस ऑनलायन जाताल्यो म्हणटच ताच्योय बीन क्लासीस ऑनलायन आसल्यो. आनी जेन्ना ऑनलायन क्लास सुरू जाता हें तरणाटेंकूय पयल्या सुवातेर आपूण खासगी मागणें करतालें. एक क्लास सुरू जावचे पासत सद्दां तें मागणें करतालें. जें कितें टिचर सांगता तें चिंतान आयकतालें, नोट्स काडटालें. केन्नाच खंय ताणें ऑनलायन क्लास चुकोवंक ना. ध्यान मन लावन खंय तें आयकतालें, बरे भाशेन नोट्स काडटालें, बरे भाशेन शिकतालें. आनी मोगाच्या भाव भयणीके भाशेन हें भुरगें तरणाटें जबाबदारेन आपलें शिकप करतालें. ऑनलायन एग्जाम येता वो टेस्ट आसा तेन्ना पासून ताणें खंय केन्ना कॉपी मारूंक ना. ताळणी आयली जायत कॉपी मारपाक, पूण ना, देवाचेर पातयेवन तें जियेतालें. म्हणटच जें आपूण शिकलां, आपूण जाणा तें बरयतालें, उरलां तें देवाच्या हातांत सोडटालें. आनी हे भाशेन हें तरणाटें प्रमाणीकपणान आपली एग्जाम करतालें, आपलें टेस्ट करतालें. ताचें अशें म्हणणें आसलें, जें हांव शिकप करतां तें हांव देवाक महिमा दिवंक करतां. मोगाचे भाव भयणो, हें तरणाटें एलिस आपलें शिकपाचो वावर जबाबदारेन करता. तितलें हुशार आसूंक ना, पूण तरी पासून जें गिन्यान देवान दिल्लें तें गिन्यान तें जबाबदारेन वापर करता, आपलो वावर जबाबदारेन करता, प्रमाणीकपणान करता. फटोवन नागोन न्हय, पूण प्रमाणीकपणान परिक्षेक तें जबाब दिता आनी आपलो वावर देवाचे मोहिमे खातीर तें भेटयता. हें तरणाटें आमकांय बीन आदार देख जाता. आमी आमचो वावर करतना आमचो वावर जबाबदारेन करूंक, आमचो वावर प्रमाणीकपणान करूंक आनी आमचो वावर आमी देवाचे मोहिमे खातीर करूंक. आनी तेन्नाच की आमचो वावर आमी देवाक मानवता तसो करूंक पावता. मोगाचें इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू एका मुग्दमाची वपार सांगता. तोय कसलो तरी वावर करता, मुग्दम आसा, ताचो धोनी आसा, मुग्दम आसा. आनी हो मुग्दम म्हणल्यार नाड बुदीचो. ताका बुद्द आसली पूण ही बुद्द तो वायटांत वापरता, वायट करता, आपस्वार्थी जाता. दोनयाचें ताका पडलेलें ना, पूण ताका आपल्याचें पडलेलें आसा. आपलें भरून धरूंक तो सोदता. आनी जेन्ना तो नागोवन फटोवन हो वावर करता आनी जेन्ना ताच्या धोनयाच्या कानार पडटा, धोनी ताका आपयता, म्हणटा पळय हांव तुका निकळायतां, हांव तुका काडटां, तुजो हिशोब म्हाका दी वावराचो. आनी तेन्ना भाव भयणो, हो मनीस
हो मॅनेजर मुग्दोम कितें करता जायत तो कितें करता जायत तो तोजवीत करता आपल्याक जें गिन्यान दिल्लें बुद्ध दिल्ली तो आतां बऱ्याक वापरता तो कितें करता तो जो आपल्या दोनयाचो वावर आसलो तो आतां कितें भाशेन प्रमाणीकपणां करूंक वावरता फोटोन नागोवन न्हय स्वतान तो करता कित्याक फुडाराचें चिंतून फुडाराक कोणें तरी म्हाका बरें पण म्हाका मेळूंक म्हजो फुडार बरो जावंक तो आतां वायट सोडटा आनी बरी वाट दवरता आनी हेच पासत भाव भयणो मुग्दोम दोनी मुग्दोमाक सोर शेवटी दिनवासता हे तोखणाय करता आनी कारण तोजवीतेन आपलें काम केल्लें म्हूण त्या नाडबुदीच्या मुग्दोमाक दोनयान वाखाणलो तोजवीतेन करता कित्याक आतां तो बुद्ध वायटाक न्हय पूण बऱ्याक वापरता बरें करूंक येवजिता पूण भाव भयणो हे वपारींत जेजू कितें सांगता तें अदीक गरजेचें जेजू निमाणी वळ कितें म्हणटा काय संवसारी मनशां उजवाडाच्या मनशा परस अदीक तोजवीतेची तोजवीत म्हणजे आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी संवसारी मनशां उजवाडाच्या मनशा परस अदीक तोजवीतेची एक दीस एके आवयक हांवें विचारलें पळय तुजें भुरगें कित्याक दोतोनीक लेट पावता 8:30 दोतोन आसा पूण तुजें भुरगें दोतनीक सदां लेट पावता केन्ना येयच ना ती म्हणूंक लागली फादर आमकां मातशें पयस पडटा आनी पयस पडटा म्हणटच कोणूच ना भुरग्याक व्हरून पावूंक त्या पासत भुरगें लेट पावता हांवें तिका म्हणलें तुजें भुरगें इस्कॉलाक वचना वेता फादर खंय वेता बरेंच पयस वेता थंय तुजें भुरगें कितल्याक पावता इस्कॉलाक 8 पयलीं पावता आतां मोगाच्या भाव भयण पळयात हांवें तिका म्हणलें कशें तें 8 पयलीं पावता म्हजो शेजाऱ्याक फादर एक मनीस आसा हांवें ताका सांगलां म्हज्या भुरग्याक तुज्या भुरग्या सांगाता घेवन वच आनी ताका इस्कॉलाक पावय आनी हें भुरगें वेळार इस्कॉलाक पावता सोमार ते सोनवार पासून हे 6 दीस भुरगें वेळार इस्कॉलाक पावता आतां आमी चिंतुया ही आवय इस्कॉलाक भुरगें वेळार पावंक तोजवीत करता संवसाराटे भाशेन भुरग्याक ऊंच काडूंक ती तोजवीत करता ती प्रयत्न करता कोणाक तरी एरेंज करता ताका भुरग्याक पावोवंक पूण दोतोनीक भुरग्याक पावोवंक ती तोजवीत करना तिच्यान जातालें करूंक पूण ती करना आनी भाव भयण आयज जेजू अशें कितें तरी आमकां सांगूंक सोदता आमी संवसारी आटेन म्हणटा आमी जाय ती तोजवीत करतात ऊंच सरोंक प्रयत्न करतात आमी पूण ओत्मीक वाटेन म्हणटा आमी प्रयत्न करून आमी शेळीमोळी जाता आमी तोजवीत करना करूंक जाय म्हूण करुया पूण तोजवीत ना एफर्ट ना आनी जेजू आयज हें आपल्या शिसांक सांगता तरणाटी इस्कॉलाक वेतात पयस ती वेतात पूण कांय पावटी आमची तरणाटी भुरगीं मिसाक येनात आतां तर सगळें उक्तें जावंक पावलां तरी पासून आमची तरणाटी मिसाक येनात ती इस्कॉलाक बरी पावतात पूण भाव भयणो आमची तरणाटी मिसाक नात आळसां येता सकाळीं उठून इस्कॉलाक वचूंक पूण तरी पासून ही आळसायेची झुजतात आनी वेतात ओ माय पाय ताका उठयता बाबा उठ टायम जालो बाये उठ टायम जालो इस्कॉलाक वच उठयता पूण हीच आळसाय येता मिसाक वचूंक कितली तोजवीत करतात ताचेर झुजूंक आनी मिसाक येवंक हांव काजार करूंक आसलो काजार रेस्पेर करूंक आसलो आनी 10 मिनट्यो आसा रेस्पेराक रिडींग करपाक कोणूच ना हांवें रेकाद धाडलो न्हवऱ्याक सांग बाबा कोणाकूच धाड रिडींग करपाक पावूंक ना न्हवऱ्यान रेकाद पोत्तून धाड फादर हांवें कोणाक सांगूंक ना रिडींग करूंक भाव भयण ह्या न्हवऱ्यान
सगळी भायली तयारी केल्या डेकोरेशन केलां बरें देडे देडयो जायत्यो आसात सगळी तयारी केल्या सगळे अरेंजमेंट केला फोटोग्राफी विडियोग्राफी सगळें आसा पूण मिसाचे भेटेंत वाचप करूंक कोणाक अरेंज करूंक ना म्हणजे संवसारी वाटेन सगळी तजवीज केल्या बरें थाऱ्यार घालूंक पूण ओत्मीक वाटेन मिसाची भेट ताचेर भर घालूंक ना आनी मोगाचे भावन आयज हें जेजू शिसाच्या आमच्या तोंडार मारता आमकां तो रिडींग करूंक सांगले आमकां सोदूंक पडटली कोणाक सांगुया कोण येतलो सोदूंक पडटा जबरशी रिडींग करपाक कोयराक गायन करपाक भोव थोडी आमकां मेळटात पूण समज 5 दिनांनी म्हणलें पळय जो कोण रिडींग करता दिसपट्टी मिसाक ताका हांव 500 रुपया दिता म्हणल्यार लायन पडटली भाव भयणो रिडींग करूंक कित्याक पयशे मेळटात न्हय मोगाचे भाव भयणो वाचप करपाचो एक वावर आनी आमकां जायत्या जाणांक आतां वाचूंक येता पूण देवाच्या कामांत आमी फाटीं उरता आमी रेजांवां सांगता आमी एक्सक्यूज दिता कित्याक आमी देवाचो वावर कोणशाक दवरता करूंक जाय म्हणून कोत्ता आयज जेजू देवाच्या वावराक पयली स्वाद दिवंक आमकां ओलो करता आनी तेन्नाच की आमच्या वावराचेर देव आस्वाद घालतलो एलीस हें भुरगें तरणाटें आपलो वावर जबाबदारेन प्रमाणीकपणान आनी देवाक मानता तसलो करता जेजूनय बीन आपलो वावर जबाबदारेन केलो त्रास पडले कोस ताणें सोंसले त्याग केले खुर्सार मेलो पुनर्जीवन जालो भाव भयणो देवाक मानता तसलो आमचो वावर जावंक जबाबदारेन करूंक प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां त्याग आसात कश्ट आसात जेजू आमी सांगाता आसा ताचेर पातयेवन कसलोय म्हजो वावर जावं कसली जबाबदारी जावं आमी बरे भाशेन देवाक मानता ते भाशेन करूंक आनी हे भाशेन आमच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद घालप देवाक पयलीं आमी स्वाद दिवंक ओत्मीक वाटेन आमी वाडोवंक आनी भाशेन एक दीस आमी जेजू हाडलें स्वर्गेचें राज भोगूंक पावोंक हेच मारेक फुडें घालून देवाचो आदार आनी मजत आमकां सोन एकल्याक मागून घेवया उबी रावया आमची थोडी मागणी आमी देवा मुखार धरुया दोर मागण्या उपरांत जो बाप उंचारून जातलो जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सोगली म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका पवित्र सोबेच्या फुडारांनी वावर देवाचें देणें हे पोरजेच्या मनान रिगोवंक आनी आपले पोरजेक कसलोय वावर करूंक उत्तेजन दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया जो बाप जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आमच्या सरकारान पोरजेचें बरेपण चिंतूंक आनी पयशांचें तोंड पळय नासतना आमच्या तरणाट्यांक फावो त्या वेळार नोकरी फावो करूंक आनी जी नोकरी करतात तांणी बऱ्या मनान आनी सोमेस्तांक बरेपण मेळोवंक मेहनतीन आपली नोकरी करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका आयचे नोवेन करतल्या दांडो वाड्याच्या भावा भयणाचेर आनी तांच्या वावर दोंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद आसूं आनी तांकां आनी सगल्या आमच्या फिरगोसकारांक भलायकी फावो जावंक बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका बापा तुजेर पातयेवन ही थोडी मागणी तुजे म्हाका दवरल्यात ती तूं स्विकार कर आनी तुका मानता असलो आमचो वावर जावंक तुजी कृपा आनी बळ आमकां फावो कर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
Suka fula costa kate et samgele shinevate hatta bapa shistutuka udyani soryavanda encheami somorpitau etumadun gemur maktau malgoria chamasaroktan mislunduge doyal ponan encheami somorpitau etumadun gemur maktau malgoria chamasaroktan mislunduge doyal ponan. म्हज्या भाव भयणीनो हे मोशा तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानदार असलें आसा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयक सुकूर सायबीण करीत मान दिताना हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यो. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतीन समर्पितां आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विनवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमकां बोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदार आसनाच्या देवा सुरकां सुरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. सुकूर सायबीण मायक आमी नमान करतना एका ताळ्या आमी तुका वाखाणटा, तुका वन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक पाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजे थोर मोहीम वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती परगोडटा. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सत्संगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका निवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच तें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात तांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत.
पातकाचें बोक्सें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें रावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. Jesu amigo do catao, anige cosit le pietao, dit le bauti tu voi bovanio sur, ami tu se moron porcotao. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड क्षेत्रां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र बेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी आदनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजे ते सपोती भाग्यवंत दळून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंद आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. आमच्या सोडराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शुक्ल प्रार्थन दिरी घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दगड जिवितां सोस्का आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयाक आमी बरोवशें रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतले सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयसुच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजें कशें परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ए देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ए शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
예수 모셔 대바 아우레 당길 작두가 예수 모셔 대바 아우레 당길 작두가 Jesus Mosha Deva Aure da gilchak duka Jesus Mosha Deva Aure da gilchak duka Jesus Mosha Deva Aure da gilchak duka Jesus Mosha Deva Aure da gilchak duka. सोम्याची येसू आमच्या काळजांत आयला ह्या वेळार ताका आमी अर्घां दिवया आनी सगलीं बरोबर दिबी घालून म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्याक म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी मोशें धारण कर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर नानूय म्हाका उदकान खोडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात तूं बरव्या येसू चितान म्हाका आय तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाकांशाक आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बाबा बागयोंत आंकवार मरेसो सुकूर साबिनो सोगडास करून स्वर्गीचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मारेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणात वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून क्रिस्ता शांतेन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी आमच्या जाग्यारूच उबे रावतले आनी आमी आतां
आल्तार आनीक सायबीण मायक दुपायतल्या सुकोर सायबीणी आमचे खातीर विनोदी कोर Christan basaila te amka favosocia. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुडयोत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्योंत आंकवार माराचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं Amen.
आमी आमची मान बागोवया आनी सायबीण मायचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या वावरधंद्याचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वांगडी परदेसांत आसात तांचेर आनी आमच्या फिरगोजकारांचेर मागून घेवया. Besaw amche God,